With the 2025 to 26 tourist season set to begin next month, the village panchayat of Aporanagoa has initiated steps to prepare for the expected influx of visitors. A meeting was convened on the 16th of September 2025 with the management of reputed hotels operating within the panchayat jurisdiction to formulate a comprehensive tourism plan. During the meeting, key issues discussed included the poor condition of internal roads, stray cattle and dogs, lack of designated parking facilities at hotels, and inefficient garbage management. These concerns were flagged as major deterrents to a smooth tourist experience. महत्वाचे मेन डिस्कशन जाले ते रोड्स, मागीर स्ट्रेट कॅटल्स, डॉग्स, मागीर टॅक्सी इश्यू मोस्टली चडसो चर्चा जाली ती टॅक्सीचेर. सो हांव मागता आमचे सगळे हॉटेल्सकार जितके आमच्या हॉटेलां बिझनस चल्ले हांगासर तेंच्यांनी जाता तितको आमच्या लोकलांक बिझनस दिसो टॅक्सीकारांक, आनी सरकारानूय ज्या भाशेन आतां चालू आसा पळय ते खंयसर तरी ताका फूल स्टॉप हाडून आमचे टॅक्सीकारांक जो बिझनस चालू आहा आनी आयज ते आमचे ब्रँड एम्बेसिडर म्हणून जाणा जाल्ले आहा टॅक्सी हेजे टुरिजमाचे. सो तेंचेर खंय तरी गव्हर्मेंटान फोकस घालून तेंचो सुटावो करचो. आनी जो फाटीं खंयसर तरी खुबशे एक्सिडेंट जाले टॅक्सी वयरसून हेजे आमचे रेंट कार जे ड्रंक एंड ड्रायव्ह करतात आनी एक्सिडेंट जाता, आनी खंयसर तरी गव्हर्मेंटान चिंतलां की बाबा आमी ते रेंट कार बंद करतले म्हणून. एक्चुली रेंट कार बंद केले म्हणून हेजो सुटावो जाता अशें ना. ज्यो आहा त्यो तरी रस्त्यार चलतल्योच. जो ट्युरिस्ट येता पळय तो ड्रिंक्स करतातूच. सो म्हाजें एक सजेशन आमचे पंचायतीचे गव्हर्मेंटाक की तेंच्यांनी खंय तरी केपिंग करूंक जाय टायमींग. जो चडसो एक्सिडेंट जाता रातचे. सो गव्हर्मेंटान रेंट कार आहा पळय जी फ्रॉम 8 PM to 8 AM और रातच्या टायमांक बंद दवरची रेंट कार, आनी डे टायमांक रेंट कार चलोवंक दिवची. हितून कितें जातलें आमचे टॅक्सी कारांकूय बिझनस मेळटलो आनी एक्सिडेंट खंय तरी 90% जावचें ना. कित्याक तांकां रेंट कार प्लस तांकां ड्रायव्हरूय दवर म्हणशी सेपरेट ते तांकां टॅक्सी टुरिस्टांकूय परवडचें ना. पळय आमच्या हॉटेलकारांचो जो नो पार्किंगाचेर वरसून आनी हेजेर गार्बेजीक आनी मेन सारको मुद्दो आसलो तो रोड्साचो. सो ज्या भाशेन आमचे हांगासर पळय रोड्स ऑल ओवर गोवा हांव उलोवंक शकना, पण आमच्या आरपोरा नागवेचे सुद्दां रोड्साची कंडिशन सारकी बॅड जाल्ली आसा. आनी आमी तांकां एश्युरन्स दिला बाय ऑक्टोबर ऑर नोव्हेंबर ह्या 2 म्हयन्या भितर आमी तेंचो सुटावो करतले प्रॉब्लमांचो. जेन्ना पळय आमी तो डान्स बाराचो इश्यू घेतलेलो पळय तो आयचो दीस पासून डान्स बार आमच्या आरपोरान नागवान बंद आसा. आमी कोणाकूच प्रमोट करिनात त्या बद्दल. आतां कितें आहा खूब जाणां कडसून आमचेर प्रेशर येता, व्हडले मनीस प्रेशर हाडटा, व्हडले ऑफरी दाखयता, पण आमी ताका हें करूंक ना. कित्याक आमकांय म्हणून एथिक्स आसा. आमची बायल भुरगीं भोंवता रस्त्यार, सो आमकां ते आमी अलाव करिना हांगा आरपोरा नागवान. कितकोय प्रेशर हाडलो तेंच्यांनी खंयसर वयता थंयसर वयचें हें ठाम मत म्हाजें आमच्या आरपोरा पंचायतीचें. तेंच्यांनी कितकोय प्रेशर हाडचो डान्स बारवाल्यांनी डान्स बारां चालू जावची ना. आमी सपोर्ट करता खंयचे आतां फॉर एग्जाम्पल हेमज म्हण, क्लब कबाना म्हण, वागुना म्हण, बच म्हण असले क्लब जाय. ओके पार्किंगेचो इश्यू आसता आनी कितें बारीक इश्यू आसता ते आमी अंडरस्टँड जाता, पण लडकी मागताय हे तसल्यांक आमी सपोर्ट करना. The local taxi business also emerged as a focal point. Taxi operators voiced concern over declining business due to the rising use of app-based taxi services and limited support from some hotels. They called for better coordination to ensure their livelihood is protected. तांकां डिस्कस करपाक जाय कित्याक आतां सीजन स्टार्ट जातलो. सो सगळें स्मूथ जावपाक जाय, सगळ्यांचे बरेपणा वचपाक जाय म्हणून तेंच्यांनी सगळ्यांक आपयलें. तितून तेंच्यांनी आमकांय इनवॉल्व केलें एज अ टॅक्सीवाले. आमी आमचे व्यूज कितें आसा पळय तांकां मांडलेले आसा. जे भायल्यो गाडयो येता ज्यो हांगा स्टँड करून रावता 2 मिनिट्सा भितर येता, हॉटेल्स जे आसा ते आमकां तितले सपोर्ट करिना. म्हणजे ज्यो आमकां बिझनस जाय ते तितले दिना. ते बेज गाडयांचेर कॉपरेट हें करता, तांकां सपोर्ट करता. अशें आमी सगळे सरपंचाच्या सेक्रेटरी हाडले, सगळे पंच हाडले, तेंच्या मुखार आमी मांडलेले आसा सगळं ट्युरिजमाचें आसा. कितें एश्युरन्स मेळ्ळें तुमकां पंचायती? आमकां पंचायती कडल्यान मेळटा जितलो बिझनस जातलो तितलो आमकां लोकलांक मेळटलो, कसलोय आसूं खंयचेय बाबतीन आसूं. अशेंच न्हू की टॅक्सीवाल्यांचे, बाकींचे सुद्दां कितें आसा पळय न्हू, रेस्टॉरंट म्हणूं नाका, थंय शॉपां म्हणूं नाका, कितें म्हणूं नाका, बाकीचे कसले कितें बिझनस आसा एज अ ट्युरिजम ते आमकां गांववाल्यांक मेळटले. Nitiksha Gaukar, Lindsay Menezes and Musaif Sheikh for Goa 365.